हांव हाल्ली दिल्ली आशिल्लो. बाब सदानंद तनावडे आमचे ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेय नॉर्थाचे आसा, पूण तो राज्यसभा MP जावन आसा. तरी आसतना तेणें म्हाजे बरोबर बाब राजनाथ सिंग जे युनियन डिफेन्स मिनिस्टर आसा ताका आमी मेळ्ळे आनी सांगलें इन द हेल्दी प्रमोशन ऑफ टुरिजम इन एंटायर गोवा दोनी एअरपोर्ट उरपा जाय. चुकोन सुद्दां दाबोलीम अशें आमी पावलां मारपा जायना की तो एअरपोर्ट बंद जावपा पावता. आनी इतली ट्रॅफिक येवपा शकता आनी येयल्ली बीन आसा इन द पीक सीजन आनी आमी पळयल्लें आसा. सो मोपा एंड दाबोलीम बोथ कॅन सर्वायव. दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट कॅन वर्क हँड इन हँड. नाजाल्यार कितें जातलें, चुकोन सुद्दां एक स्टेप घेयले आनी एक एक्सक्यूज घेवपा सोदता ते की ते डिफेन्सा जाय म्हूण. हांवें चवकशी हांव इतले सारके तामपणे म्हणजे म्हाजी चवकशी जी आसा हांव सगळे कडेन दिल्ली आसूं दी, हिंगा आसूं दी, लोकल नेवल ऑफिशियल्स आसूं दी, म्हायती घेयत आसता. तांकां गरजूच ना. ते म्हणटा वी आर हॅपी टू ऑपरेट इट द वे इट इज. आमी एकूच तें कडेन मागला ते नोटम टायमींग जे आसा, नो फ्लायींग टायमींग 8:30 to 12:30 ते तुमी काडपाचे म्हणून सांजचे 1 वर आसा ते तुमी काडले जाल्यार दोनी एअरपोर्ट बरे भाशेन चलपा शकता, ट्रॅफिकूय वाडपा शकता. दुसरे स्टेटीनी 3-4 स्टेटीनी एक सायडी सिविलियन एअरक्राफ्ट फ्लाय करपा तांकां फ्लायट पाथ दिल्ले आसता, दुसरे सायडी डिफेन्स एअरक्राफ्ट फ्लाय करपा तांकां पाथ दिल्ले आसता. केन्नाच एक्सिडेंट जावना, केन्नाच कांय जावना, बिकॉज दीस इज मॉडर्न फ्लायींग विथ मॉडर्न टेक्नॉलॉजी एंड विथ मॉडर्न लँडींग इन्स्ट्रुमेंट. अंडरस्टूड. सो जाल्ले हें जी परिस्थिती जाल्ले कडेन आसा कांयच प्रॉब्लेम जायना. सो दोनी एअरपोर्ट उरपा जाय. आनी कोण आतां GMR जे आसा हांव मुद्दम सांगता ते प्रयत्न करता आनी ते आतां नेवी यूज करता. अरे तुमी नेवी यूज करता, आमचे वी रिस्पेक्ट द डिफेन्स फोर्सीस, पर्टिक्युलरली नेवी विच हॅव अ big presence in Goa. When they don't want our airport or civilian operations to stop, you all are trying to use them to say we need it for defense and therefore stop civilian operation. अशें जावपा जायना. आनी कोण पळय रायट थिंकींग सिटीजन आसा गोंयचे सगळे भाशेन बरे भाशेन चिंतता, केन्ना म्हणपाना दाबोलीम बंद जावपा जाय आनी आमी केन्ना बंद जावपा दिवपाना. The voice for Koi.